प्रितीच्या भयणी भावांनो, नोवेनाच्या पयल्या दिसाक आमचो विशय आसा शांतीचे दूत जावंक बोरवाश्यान जिविताची यात्रा करूया। आयज केरीत भाशेन संवसारांत शांती खातीर आमी मागता। देवान आमकां सगल्यांक आपल्या सारकेली रचली। ह्या संवसारांत मनशांनी मोगान एकवटान आनी शांतीन जिवंक देवाची येवजण। तरी पूण आमी झगडीं, झुजां आनी मारामारी पळयता। मानेवंत आज्ञेन शांतीचो मनीस आसलो। कोणीय झगडीं करतात व दुस्मानकायेन चलतात, किजिलां करतात, तांचे मदें तो शांती विस्तारूंक वावुरतालो। आपल्या बऱ्या उतरांनी सगल्यांक समाधान करतालो। आयज आमी दर एक कुटुंब, दर एक समुदाय, एक देश आनी ताच्या फुडाऱ्यांक बापाच्या हातान घालता। सगल्यांनी आमी एका मनान आनी काळजान शांती खातीर पावल मारूंक मागुया। Beloved brothers and sisters, on the first day of the novena, our theme is Pilgrims of Hope, Builders of Peace. Today we will pray sincerely for peace in the world. God created us all in His own image. His will is for humanity to live in love, unity and peace. Yet we find ourselves entangled in conflicts, wars and violence. Venerable Agnello was a man deeply rooted in peace. Whenever he encountered people who were quarreling, holding grudges or in conflict with one another, he made it his mission to restore harmony. Through his gentle words and wisdom, he brought about reconciliation, guiding individuals to resolve their differences with understanding. Today, we place every family, every community, every nation and its leaders into the hands of our Heavenly Father. Let us pray that we all walk together with one heart and mind in this mission for peace.
मोगाल भयणी भावानो, तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार. ह्या मिसाची इतेसावा गाब्रिएलिनो फेर्नांडीस हाच्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता मारिया जोझफ आके. दिनवासनेचे मीस पेटयता लिरा मेनेजीस आनी मेलो नुवें थावन. फामिलीक बरी भलायकी मागता विक्टोरिया कुदिनो फातोर्डा थावन. बरी भलायकी मागता न्यूटन विल्मा आनी नोआ फेर्नांडीस वेर्ना थावन. Check mic. Check. सगलीं उबी रावया. पोयत मिसाचे बलिदाना सगलीं उबी रावन गीत गावया. A21 अंक पान 10. अंक A21 पान 10. Noweng git rucungaya Pormeshwara wakana shekan shek ritu mehoy devak sulki tandaya. Noweng git rucungaya Pormeshwara wakana shekan shek ritu mehoy devak sulki tandaya. Pormeshwara chamana gita gayona gora karak naun devache kodak taron tache. Novengi rucungaya Pormeshwara wakana shekan shek ritu mehoy devak sulki tandaya. Novengi rucungaya Pormeshwara wakana shekan shek ritu mehoy devak sulki tandaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मानेवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीची तयारी आमी करता. आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयचो विशय शांतीचे दूत जावंक बरवशान जिविताची यात्रा करूया. आयज खेरीत भाशेन संवसारांत शांती खातीर आमी मागता. देवान आमकां सगल्यांक आपल्या सारकेलीं रोचलीं. ह्या संवसारांत मनशांनी मोगान एकवटान आनी शांतीन जियेवंक देवाची येवजण. तरी पूण आमी झगडीं झुजां आनी मारामारी पळयता. आयज आमी दर एक कुटुंब, दर एक समुदाय, एक एक देश आनी तांच्या फुडाऱ्यांक बापाच्या हातांत घालता. सगल्यांनी आमी एका मनान आनी काळजान शांती खातीर पावल मारूंक ह्या मिसांत मागुया. मिसाचे सुरवातेक आमी आमच्या पातकाचो उगडास करुया आनी पातकाची दूख धरून
देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपविता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यसुदां पारमरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवणी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व परवेदा देव आमची काकलूट करूंक, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somia kagut kod, somia kagut kod, kagut kod. Krista kagut kod, Krista kagut kod, kagut kod. Somia kagut kod, somia kagut kod, kagut kod. प्रार्थुया. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान करता तांकां तूं तुजीं भुरगीं म्हणटलोय म्हूण जेजू वरवीं तुवें शिकयलाय. खरें आनी शाश्वत शांतीची बुन्याद जाता तसली नीत स्थापूंक, निरंतरी वावरूंक आमकां उर्बा आनी बळ दी. आमच्या समेत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागेवन पावलून कॉलोस्करांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, तुमी देवाची विचून काडलोली, पवित केल्ली आनी बोव मोगाची पोरजां देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची, बोली, खालती, दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सुम्यान तुमकां बोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूंक जाय, कित्याक तो संपुतायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूं आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यात. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस जावं. सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान भरात. स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणी करात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी कोत्तात तितलें सुम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात. अनेकदां म्हणुया. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात. देवाचे पदवेन बांदलोलें मोलो पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात. देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात. देवाची सोड नाशिल्ली महिमा समरून सर्वेस्पराची वाखाणी करात. शिंगां गाजोवन विणे किनाऱ्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात. घुमट दवरून कुशालकायेन बुरकटून सर्वेस्पराची वाखाणी करात. स्वता दवरून विणे वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात. जबाब.
देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्वराची वाखाणी करात. सणसणीत तिणतिणीत कांचालाचेर सर्वेस्वराची वाखाणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला, सर्वेस्वराची वाखाणी करात. जबाब: देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्वराची वाखाणी करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करतात ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. खुशे मोनान गरीब ती सुबागी, सुर्गीचे राज तांचे. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी पृथ्वीचे मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जायत. तें भायर उडोवंक आनी पांयां तोळा मस्तूंक जायत, आनी कित्याकूच तें उपकारोना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोन उरोना. पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटोयना. घरांत आसत्या सगळ्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच पोरी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार परजोळचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज जेन्ना आमी ह्या स्वातीर एकठांय जाल्या मान्यवत आग्नेलाक मान दिवंक, तशेंच ह्या नोवेनांत जेन्ना आमी भाग घेतात, हो सोबीत आनी सुंदर विशय आमकां दिला. शांतीचे दूत जावंक बरबाशाच्या जिवितांत यात्रा करुया. जेन्ना हांव ह्या विशयाचेर नियाळ करतालो तेन्ना ही दोन उतरां शांती आनी बोरवांसो, ही दोनूय उतरां बाराबरूच आसात. आमी ह्या उतरांक सेपरेट करूंक जायना, कित्याक जेन्ना शांती आमच्या जिवितांत आसतली तेन्ना बोरवाशाची मनशां आमी जातलीं, आनी जेन्ना बोरवासो आमच्या जिवितांत आसतलो तेन्ना शांतीची मनशां आमी जावंक पावतलीं. एक पावट खंय एक तरणाटो आपल्या जिविताक विटलेलो. ताका जिवितांत रावंक, संवसारांत रावंक नासलें. ताका जीव दिवंक दिसतालो. जायतीच प्रॉब्लमां ताच्या जिवितांत, आनी अशें हें जिवीत चलता आसतना एक पावट खंय तो एक फादराक भेट करूंक वेता. आनी फादराक मेवता आनी ताका सांगता, म्हज्या जिवितांत सगळेच त्रास, कांय खुशालपण, दादूसपण, सूख म्हज्या जिवितांत ना, आनी हाकाच लागून हांव म्हजो जीव सोंपोवंक सोदतां. म्हाका ह्या संवसारांत आनीक रावूंक नाका. आनी तेन्ना ह्या फादरान ह्या तरणाट्याक म्हटलें, जीव सोंपोवचे आदीं
तूं थोडोसो वेळ ब्लेसड सॅक्रमेंट पवित्र साक्रमेंता सामकार थोडोसो वेळ सार देवा लागीं उलय आनी मागीर तूं म्हाका येवन मेळ. आनी सांगलोले परी हो तरणाटो ब्लेसड सॅक्रमेंटा मुखार गेलो. 5 मिनटां जालीं, 10 मिनटां जालीं, ऑर्दर जालें. हो भुरगो थंयसरूच आसा. आनी ऑर्दरा फाटल्यान तो भुरगो फादराक येता आनी मेवता आनी ताका सांगता, फादर हांवें ब्लेसड सॅक्रमेंटाक वचोन कांयच करूंक ना, देवा लागीं हांव उलोवंक ना, पूण ओगेचपणी हांव थंय बसलो आनी म्हज्या जिवितांत सूख कशें दादूसपण कशें म्हाका दिसलें. जायती शांती हांवें अणभवली. आनी तो फादर लागीं उलोवन घरा गेलो. घरा गेल्यार तीच प्रॉब्लमा. जिवीत तशेंच कांयच चेंज जावंक ना. दुसऱ्या दिसा परत आयलो. परत ब्लेसड सॅक्रमेंट सामका तो गेलो, मागणें केलें, ऑर्दर रावलो, परत घरा गेलो. जिवीत सेम, कांयच बदललें ना. आनी अशें 2 दीस 3 दीस समन जाता म्हळ्यार हो भुरगो आपलें जिवीत दुसरेच भाशेन चिंतूंक लागलो. जो जीव सोडूंक सोदतालो, जो जीव काबार करूंक सोदतालो, आतां तो चिंतूंक लागलो, हांव देवा मुखार वचोन म्हज्या जिवितांत शांती आनी हांवें अणभवल्या. देवाचो मोग हांवें अणभवला. आनी जेन्ना ही शांती म्हाका मेवल्या, जे त्रास जे कोश्ट जे म्हज्या जिवितांत आसात ते कांयच न्हू. म्हज्यानी जिवीत बरे भाशेन जिवंक जाता. कांयच बदललें ना, कांयच चेंज जावंक ना. पूण एक चेंज जाला म्हणटा तें तो देवा सामकार गेलो, देवा लागीं मागणें केलें आनी जी शांती ताणें अणभवली ते शांतीन हो बोरवासो ताका मेवलो. आनी हे बोरव्याच्यान तो हें जिवीत फुडें चलूंक लागलो. जे कोश्ट त्रास ताका दिसताले, ज्यो आडखळ्यो ताका दिसची पडटाल्यो, आतां त्यो कांयच जावंक नात. कित्याक देव ताचे सांगाताक आसलो. देवाची शांती ताणें अणभवली. आनी जेन्ना ही शांती ह्या भुरग्यान अणभवली, हो बोरवासो ताच्या जिवितांत आयलो. आनी शांती उद्देशी हो बोरवासो ताच्या जिवितांत मेळ्ळो तेन्ना ताचें जिवीत बदल्लें आनी तो एक दुसरोच मनीस जालो. बरें ते आपल्या जिवितांत करूंक लागलो. कोश्ट त्रास ताका पडून वचूंक नाय, पूण जिवीत बदल्लां तें ताणें पळयलें. आनी हाकाच लागून हांवें म्हणलां, शांती आनी बोरवासो आमच्यांनी 2 सेपरेट करूंक जायनात. जेन्ना शांती आमच्या जिवितांत आसतली, बोरवासो आमकां दिसची पडटलो आनी तेच बोरव्याच्यान आमी आमचें जिवीत जियेतले. आनी जेन्ना हो बोरवासो आमकां आसतलो की फुडाराक कितें तरी बरें जावचें आसा, हो बोरवासो जेन्ना आमच्या जिवितांत आसा, आमचें जिवीत शांतीचें जातलें. आमी उत्सामळ जावचे नात, आमी कोश्ट त्रास पळोवचे नात. कित्याक आमी जाणात आमकां बोरवासो आसा, देव आमच्या सांगाता आसा आनी आमचें जिवीत सगळेंच बदलतलें. आनी हाकाच लागून शांती आनी बोरवासो हे दोनूय बराबर वेतात आनी आमचें जिवीत बदलता आनी नवसता. जेन्ना जेजूच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्तात, जेचें जिवीत सगळेंच शांतीचें जिवीत, शांतीन भरलेलें जिवीत. जेन्ना जेजून जल्म घेतलो, आज बडव्यांनी हें गांवांत केलें. महिमा देवा उंच सर्गी आनी शांती ह्या संवसारांत. आज बडव्यांनी गांवांत केलें, जेजू शांती ह्या संवसारांत घेवन आयला. जेन्ना जेजून आपल्या शिसांक दोगांक धाडलें, ताणें सांगलें, जेन्ना तुमी घरांत वेतात त्या घरांत पयलीं शांती दियात. आनी कोणूय तो तुमकां येवकार दिता, कोणूय तो तुमकां मानता जाल्यार तुमची शांती त्या घरा भितर आसतली. जेन्ना जेजू मरण पुनर्जिवन जालो आनी आपल्या शिसांक तो भेट कोत्तालो, सदांच ताका तो पयलो म्हणटालो, शांती तुमचे सवे आसूं. जेजूचें जिवीत सदांच शांतीन भरलेलें जिवीत जालें. आनी ह्या शांतीक लागून जेजून जायत्या लोकांक बोरवासो दिलो आनी ह्या बोरवास्यान जायत्या लोकांचें जिवीत बदललें. आयज आमी जेन्ना ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्तात, शांतीची मनशां आमकां जावंक आपयल्यात, बोरवाशाची मनशां आमकां जावंक आपयल्यात, जाल्यार कशे भाशेन हो बोरवासो आनी ही शांती आमच्या जिवितांत आसतली काय? आमी जाणात कशें आमचें जिवीत चलता, दिसान दीस कसले कोश्ट त्रास आमकां भोगतात, कशें आमी आमचें जिवीत जियेतात. पूण जेन्ना आमी ही शांती अणभवतल्यात तेन्ना आमचें जिवीत बोरवाशान भरलेलें जातलें. जायते फावटी आमची शांती इबाडटा कित्याक आमी एकामेका लागीं बेश्टीच झगडी कोतात, एकामेकाक बेश्टीच
एंगर वो जेलसी ह्या दोळ्यांतल्यान आमी तांकां पळयतात. जेन्ना आमी दुसऱ्या लागीं बरे भाशेन वागतले हांव, बरे भाशेन दुसऱ्यांक जाप दितले हांव, दुसऱ्याच्या आदाराक आमी पावतले हांव, ही शांती आमच्या जिवितांत आमी अणभवतले हांव. आनी जेन्ना ही शांती आमी आमच्या जिवितांत अणभवतले हांव तेन्ना आमी बोरवाशान भरलेली मनशां जातले हांव, एकामेकाक बोरवासो आमी दितले हांव, दुसऱ्याचे कोश्ट्रास आमी अणभवून घेतले हांव आनी दुसऱ्यांक हें जिवीत बरे भाशेन चलपाक आमी आदार दितले हांव. जेन्ना आयज ह्या विशयाचेर आमी नदर मारतात, देवा लागीं हेंच मागणें आमी करुया, आमी पयलीं शांतीची मनशां जावंक. आनी जेन्ना आमी शांतीची मनशां जातले हांव, आमी दुसऱ्यांक शांती दिवंक पावतले हांव आनी आमच्या वाठारांत आनी आमच्या गांवांत आनी जंय आमी वेतात थंय शांती उपसतली आनी सगळींच बऱ्या मनान, हास्य काळजान, हास्य मनान, हास्य जिवितान जेतली. कित्याक हो शांती, ही शांती आनी हो बोरवासो सदांच आमच्या जिवितांत आसतलो. आयज जेन्ना ह्या विशयाचेर नियाळ करता, देवाची कृपा आदार आमकां मागून घेवया. सदांच आमी शांतीन जिवूंक, बोरवाशान जिवूंक आनी सदांच आमचें जिवीत बरे भाशेन चलोवंक हीच कृपा म्हाका आनी तुका ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आमच्या पाप सायबान सगळ्या बिस्मांनी आनी यादनिकांनी जेजूच्या मोळ्यान वावर करतना वेगवेगळ्या धर्मां मदें संवाद करूंक आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी जेजू भाशेन शांतीचे दूत जावंक ताका बापाची कृपा मागुया. भुरग्याची मागणी आय, दोयाल बाबा, ही मागणी आय. संवसारान जोगडी झुजां आनी मारामारी पयस जावं देशाच्या फुडाऱ्यांनी सगळे उपाय घेवंक ह्या वरवीं शांती आनी सूख संवसारान निर्माण जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दोयाल बापा, ही मागणी आय. वेगवेगळ्या धर्मां मदें बापोण आनी एकचार बसूंक तोंटे उपरासता तेन्ना शांती ते सुवातेक करूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दोयाल बापा, ही मागणी आय. मान्यावून आग्नेलाचे मोजोतीन आमा सोमेस्तांनी आमच्या गोरब्यान, वाड्यांत आनी गांवांत शांतीचे दूत जावं बोरवाशान जिविताची यात्रा करूंक बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दोयाल बापा, ही मागणी आय. मोगडा बापा, ही आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमची खासगी मागणी आमच्या काळजा मनांतली आमी तुका ओबारता. तुका जें मानता आनी जें बरें दिसता तें तूं आमकां मागून घे. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सम्या वरवीं. आमेन.
दानातयाच्या वेळार आमी गीत गावया C10 पान 32 C10. मोच्या बाबा भयणीनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दांदे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र जळावाक सवेसभर मान घेव. सर्वेस्परा आमच्या राया आनी शांती दिनारा, शांती आनी एक वोट कुणायतल्या देण्याच्या रुपान तुज्या पुताचो योद्न आमी तुका भेटयता. हें बलिदान तुज्या भुरग्यां मदें एकचीत आनी एकमोन घडून हाडूंक म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या ओस्कोत विनाशी स्वयंभ तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आदार दिलोय, पूण सडवण आमा मनशाची आमचे सारकेल्या एकल्यानूच कोची मनशान ओगडायलोली इश्टागोत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं खूद मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची. तातूंत अदीक पडजळटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उद्देशी देवदूताचो सगळो दोलबार संतोशान भरून तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर स्वर्गार. ताचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorves portum. Povit, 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 dolbaraco sorves portum. Sorgani संसार तुझ्याच वैभवान. Sorgani संसार तुझ्याच वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नाम सर्वेस्पराचे नाम सर्वेस्पराचे नाम उत्सर्गी तुका जोय जोय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एका शीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी घेवचें मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी लियो आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजेतीचो पोती, बागयोन दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमी शांतीन भरलेली मनशां जावंक आनी जेजून जी शांती ह्या संवसारांत हाडल्या ती आमी अणभवूंक ह्या मागण्यांतल्यान देवाचो आदार आमी मागून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जणाक आपयल्यांत ती सगली सुभागी. सुम्या तुजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या खातीर म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत शेवतना गीत गावया. D22 पान 59. D22. प्रार्थया. बो मोगाळ बापा, तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिवन ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आमचे मोदें बाळगूंक आनी ती सोमेस्तांक पावोवच्याक वावरूंक तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां बोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. बसूया. आनी एक फावटी तुमकां सगल्यांक मायमोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरान. कांय कळोवणी आसात. नोवेनाच्या दिसांनी तुमचे किरीत इंतेसामा पासत मिसा तुमच्यान ऑफिसांत दिवं येता. इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आमच्या पुस्तक शालांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्क हातूंत मेळटात.
आमचे पिलाचे सोस्ते पाद्री जावंक सोदतल्या सेमिनरिस्तांक तांच्या शिकपाक आनी आकानेत आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसस डेस्क ऑफिसांत वचून मेळचें. नोवेनाच्या दिसांनी कुमसारां सदां पर्यान रिकन्सिलेशन कॉपेलांत आनी कावन्सिलींग करूंक आमच्या याज्ञीक कॉमेतांत तुमचे सेवेक आसतले. पिडेस्ताचेर मागणें 2 मिसां उपरांत इर्गोचेंत आसतलें. वावराडाचो इश्ट आनी फादर आग्नेल्स कॉल मॅगझीन हाचेर आमी फादर आग्नेला वरवीं सोबार उपकार मेवल्यात ते आमी शापून काडटात. तेच बरोबर तोंडनाट्याक जायती बरी शिकवण मेळटा. मागता हे दोनूय तुमी सबस्क्रायब करून आमचे माय भाशेक आदार दिवंक. आमचे ऑफिसा भायर कावंटर आसा थंय तुमच्यान ती घेवं येता. वर्साक फकत ₹250 भरून सबस्क्रायब करून आमचे झेवियरियन पब्लिकेशन सोसायटीक तुमचो आदार दिवंक येता. फादर आग्नेलाच्या जिविताक लागून जातोल्या वस्तूचो म्युजियम कोवेटाच्या रुमांत तयार केल्याय. मागता तो आत्मीक नोदरेन ती बरे भाशेन पळोवची. सेमिनाराच्या ग्रावंड फ्लोरार पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केलां. पिलारचे मिशनार वेगवेगळ्या गांवांनी वचून जेजूचे शुभ वर्तमान परगोडटात. त्या गांवांतली संस्कृताय ह्या एक्झिबिशनांत दाखोवळ केल्या. मागता तो तुमी बरे भाशेन पळोवन आनी अनुभवंक. नोवेनाच्या दिसांनी कोंकणी वाचपां करूंक जाय जाल्यार आमच्या साक्रिस्तीन येवन तुमची नांवां दिवची. मोगाल इश्टानो, मान्यवंत आग्नेलाच्या मोजूतीन जायते जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अनुभवला आनी आयज एग्निजा आनी प्लॅन्टीन मेनेझीस वारकातोन अशें सांगता. आमच्या लग्नाक 1 वर्स जावन आमी भुरग्याच्या देण्याक आशेतालीं. आमी दोतोराक मेवलीं. दोतोरान सगळीं टेस्ट केले उपरांत सांगलें की म्हाका 3 फायब्रॉयड आनी 1 सिस्ट आसा आनी म्हाका नॉर्मल प्रेग्नन्सी येवची ना. फकत IVF एक निमाणें ऑप्शन म्हूण सांगलें. तेन्ना हांव एकदम निराशी जाली आनी भावार्थान मान्यवंत आग्नेलाच्या तुमलाशी येवन आमचे मागणें आनी काळजाचे आवंडे ताच्या पांयाशी धरले. दुसऱ्या म्हयन्यांत म्हजे प्रेग्नन्सी टेस्ट पॉझिटीव आसा म्हूण आमी दोतोराक मेवलीं. दोतोरान सांगलें की तुजे प्रेग्नन्सी टेस्ट पॉझिटीव आसा म्हूण आजून फायब्रॉयड्स आसात आनी ते मोठे जाल्यात. 6 म्हयन्यांनी मिसकॅरेज जावंक जाता. 9 म्हयने जाल्या उपरांत ऑपरेशन करूंक एडमीट जा म्हूण दोतोरान चीट दिली. 2 दीस पासून दोतोरान स्कॅनिंग केलें आनी फायब्रॉयड्स तसोच आसा म्हूण सांगलें. पूण ऑपरेशना दिसा स्कॅन केल्या उपरांत 3 फायब्रॉयड आनी सिस्ट नाच जाले म्हूण दोतोरान सांगलें आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जावन बाय जालें. कसलें अजाप. हांव एग्नेजा आनी प्लॅन्टीन देवाक आर्गां दिता आनी मान्यवंत आग्नेलाक वेगूच सांताचो मान फाव जावंक मागता. वय मोगाल इश्टानो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आयज घोडी आमी आमचे आवंडे, आमचे प्रश्न, आमचे इतेसावां घेवन आयलेलीं आसा. भावतान ही सगलीं इतेसावां मान्यवंत आग्नेलाच्या मोजूतीन देवा बापाच्या हातांत घालुया. सगलीं उबी रावया. उपकार मेळोवंक मागणें.
सोद पुरवेदा देवा, आमच्या सोर्गीच्या बापा, आमच्या सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मोनान आमी वळखता आनी तेच खातीर तुजे बिचून काडलोल्या सेवका उद्देशी ओचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विश्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या बाग्योन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या पुरो म्हूण काळजान तुवें मागता. तशेंच आतां मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या उलोवन बरीत जिवीत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज सांग. एक कुणाकुशी फाव कोर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंत मान मेळूंक मागणे. ओगुनीत काकुडीच्या देवा, ओगोनीत काकुडीच्या देवा, सोरपोट पडून तुज्या पांया सोरी आमी मागता. वळा विश्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कोर. आमचे पयत सुबेचे इगोजेचे उगोट पोरगोटनी उद्देशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता नाबी आमेन. पिडेस्ता वयर मागणे आसतले आमचे फिरगोजीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुचणारा स्वर्गा संसाराच्या कुर्दोया बापा मोगाच्या आशेता लाल्योंक तुजी पोरजा आल्ताराक मानपाक आग्नेला. बोरवाशान करता वरदान बागोय देवा काळजाची भाव जाल्यार तुज्या भुरग्यांक दियास्कारी स्वर्गार राजान. बोरवाशान करता वरदान बागोय देवा काळजाची भाव जाल्यार तुज्या भुरग्यांक दियास्कारी स्वर्गार राजान.